रॅपिड फायर राउंड विथ आमचे comedian Anita. Most ridiculous, funniest फकाणां, ओके, जे तुवें केलां to make people laugh on stage? मागीर स्क्रिप्टूच हांवें एक्स्ट्रा तेशें कोन्न केन्नाय कांय केलें ना. ओके. ते भाशेन या. ओके, the best joke तुजो जो आयज मेरेन तूं दुसऱ्यांक सांगत आसता? जोक्स म्हणलो ना, बट मुगे जे हॉन्टेड एक्सपिरियन्स हांवें केल्लो आहाय, रियली the ghost experience केल्लो आहाय, तेजे आसताय बी आनी भिताय बी. ओके, स्टेजीर केन्ना तुवें कॉमेडी इम्प्रूव केला तेन्नाच्या तेन्नाच? या, ऑलवेज. ओके. ऑलवेज. तुजें एटेन्शन घेवपाक एक तुजे फॅन जे आसा ताणें अशें कितें लायक you know different कितें केलां टू सीक your attention, जे तुजे फॅन्स आसता पळय ते? I don't know, but एक फॅन आसलो मुगेलो, he was a doctor. Like तेणें मुगे सगळे एडवर्टीजमेंट एशें कोन्न एकठांय कोन्न दवरले. मुगे interviews, everything. Means after 2-3 years I realize like he was such a good fan of mine. Okay, alright, okay. जरी तो तुज्या जिविताचेर तुका पिक्चर काडून दिसलें जाल्यार तुजो रोल कोण कोत्तलो तातूंत? मुगेले? हय. तुज्या लायफाचेर जरी तर मुवी काडून दिसलें, तुजो if role I कोण give कोत्तलो? Birth to my daughter. Alright, okay. Challenging part of being a female comedian, what is the challenging part? To make people laugh. Okay, दुसऱ्या फिमेल कॉमेडियना बरोबर कोलॅबरेट करूंक पडत जाल्यार तूं कोणा बरोबर करतलें? Male or female, anyone? Anyone. या, बेन आंबे, स्टीवन. तुजो कॉमीक एस्पिरेशन कोण? मुगेला from Hindi it was Paresh Rawal मुगे सदांच आनी जॉन डिसिल्वा. ओके, तुज्या आवडीचो फनी डान्स मूव कसलो जे तुका चड आवडटा जेन्ना नाचता तेन्ना? एनीथिंग, कितेंय कोन्न नाचलें अशें, बट जे ट्रेंडी कितें तें I follow them. Okay, केन्ना तरी ऑन स्टेज तुजी कॉमेडी फ्लॉप गेल्या? या. गेल्या? कितले दुखता? हांव I cried actually. तो आखो कॉन्सेप्ट मुगे आसलेलो, सीएम तियात्र ऑफ मारियान, आनी तेदो I cried and I told him, "Stop the tiatr before it goes down." When the crowd came to 700, I said, "Stop," and I didn't take a rupee, although हांवें पासून तेजे पयशे मोळोक आयलोले. I have not taken a rupee. For me, like म्हाका तो पयशे हारी कोनाका, it has to work मुगेले. करेक्ट, ओके. आयज मेरेन कॉमेडी तुका बरो एडवायस कितें मेवला कोणा कडल्यान, दुसऱ्या कडल्यान? Be the way you are. आनी केन्ना अशें कोन्न मातशें बोड मारल्यो, मातशें एक्स्ट्रा जालें आनी ता lower your voice. एक funniest thing happen during rehearsal? Funniest thing? जायते रिहर्सली जाताल्यो तुमच्यो, अहो कितें? ना, रिहर्सला मुगे फनी थिंग कांय जायना, I am very much serious. Right, okay. कशे भाशेची कॉमेडी करूंक तुका चड आवडटा? उतरांनी दुसऱ्याक रोस्ट करप, फकाणां मारप, फनी एक्ट? या, मोस्टली म्हाका एशें कोन्न रोस्ट करप, अशें तासपा मुगे चड अशें. लोकांनी तें मानूनय घेयला. या. ओके, बिगेस्ट मिसकॉन्सेप्शन, एक समज जो लोकांचो फिमेल कॉमेडियना बद्दल करेक्ट ना ऑफ फिमेल कॉमेडियन? तेंक दिसता कोण फनी नासता तो कॉमेडियन एशें म्हण. रायट, ओके. एक टॉपीक जो तुका तुजे कॉमेडीन एक्सप्लोर करपा जाय but you didn't? This haunted I okay, next येवपाचो. ओके, एडवायस जी तुका नवी फिमेल कॉमेडियन येता तेंकां तुका दिवंक जाय ह्या वेळार? They should be discipline for their dress code also. Right, एक तुजी आवडीची कॉमेडी मुवी? कोंकणी म्हणटू आमगे भुरगेपणां ते सॉरी पाय बी, आगुस्तीनागे ओल्ड ते म्हाका लायक आनी जाताले. हिंदी जाय जाल्यार? हिंदी जायते आहा, इवन गोलमाल, welcome आनी फिर हेराफेरी, ते हांव I think I at least maximum तेंगे व्यूअर हांव आसतलें. ओके, लेटेस्ट पयल्या? लेटस्ट खंयची? लेटेस्ट येयल्या त्यो any comedy? Latest comedy हांवें लास्ट खंय चोयल्या ना. Late last movie I watch is Kalki, I think so. Right, okay, well answered. Okay. Thank. Watson, तूं तयार आसा? हय. Ready? Ready. Right, rapid fire round with आमचो ज्युनियर आर्टिस्ट वॉटसन गोयस. तयार? हय. ओके, जरी तो तुजें स्कूल वा कॉलेज एक फनी टीव्ही शो आसलो जाल्यार तूं ताका कितें नांव दितलो आसलो? हल्लो हल्ल्या. कितें येता मतीन? कांय ना अशें. कांय ना? ओके, स्कूल तुजेर कसली, स्कुलान तुजेर कसलो प्रँक जाला? हय. जायते पटी जाला. ओके, जरी तर तुज्या नांवाक एक टॅग लायन आसली, वॉटसन सो एन सो, जाल्यार ती कितें आसतली आसली? मस्ती भुरगो. ओके, क्रेजियस्ट थिंग जें तुवें क्लासींत केलां? एक पाट मोच कांड्याची मारलोलो पेनाची इस्कोलान. आनी तेन्ना क्लासीन. टिचर नासली? ना ना. ओके, ऑलरायट. स्कूल सब्जेक्ट जरी तर सुपर पावर आसले जाल्यार तूं खंयचो विचून काडपाचो? मॅथ्स. मॅथ्स कित्याक? हे मॅथ्स म्हळ्यार मातशी तकली पिड्यार जाताली. Okay, best or worst school uniform trend खंयचो? हय, इस्कुलांतलो असो. कितें ट्रेंड जाला स्कूल युनिफॉर्माचो? खंयचे पार्ट तुका चड लायक जायना युनिफॉर्माचो? ते पेंट येदे मोडी चेडूलेशी. ओके, उगडास उरपा सामको मेमोरेबल स्कूल एसेंब्ली मोमेंट आसा तुकडे? हय. कितें जालें? एक पाट कॅलेंडर हाडून हांव वयला आनी हें कॅलेंडरा वयल रुल्स म्हणपा लायलोले. रायट, ओके, फनियस्ट गजाल जी तूं टेस्ट आन्सर कोता तेन्ना घडलेली? तेश कोन तशें करून कांय कांय ना. ना. जरी तो तुज्या कॉलेजीक वा स्कुलाक मॅस्कॉट आसलो जाल्यार तो कितें आसपाक जाय आसलो? मॅस्कॉट म्हळ्यार मुगलो कॉपी असो. ओके, तुजो होमवर्क अवॉयड करूंक तुवें कितें केलां? हांव करीन आसलोलो होमवर्क. तुजो आवडटो कॉमेडियन, सारकें सांग, फोट मारनाका आतां. ना, सेल्वी. सेल्वी, ओके. स्मायल प्लीज तियात्रांतली तुजी फेवरेट सीन कसली आसा? सीन हांव ती हें म्हणटा, प्रमोदा वडे हांव सोगोत म्हणटा. Okay. आदार जावपा ती. Right, okay. Favourite dialogue from तियात्र एक कितें आसा? ना ना, तेश काय ना. स्कूल ट्रिपान तुका अशें कितें गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी कितें मेवलेली? ना ना. काय ना. दिसाक कितलें उदक तूं पियेता? उदक हांव म्हणटा 1 लिटर हांव पिता. खरें पिता? हय, बेश्टें खरें. सांगता? ना, ना. Right, okay, well answered.